फिलिप का रंग पावलुचे पौत्र तिसरो आवेसवूर पावलून जेजूचेर बावार्थ दवरलो पावलूक देवान आपणाक मानवलोलो केलो शेकी भावा भयणीनो सुम्या सवें खुशाल रावात तुमकां आदीं बरयलां तें आनीक एक पावट सांगूंक म्हजे वाटेन कसलीच आडखळ ना आनी तुमचीच राखण करूंक तें उपकारतलें त्या सुण्याक लागीं घेवंकूच नाकात त्या कोट्या वावराडे नोश्ट्या कर्तुबांक लोबदरले मनीस ते आंग कातरूंक भोंवतात तसले मनीस ते आमी की सुनोतीची कोरी पोरजा कित्याक आमी देवाच्या आत्म्या वरवीं ताका बसता आंगार केल्ले कुणेचेर आमचो विस्वास ना पूण जेजू क्रिस्ताचेर आमचो अभिमान म्हज्यानूय मासा रक्ताचेर विस्वास दवरूंक जातालो आनी कोणय आंगार केल्ले कुणेचेर विस्वास ठेवूंक आपणाक कारण आसा म्हूण सजमता जाल्यार म्हाका अदीक कारण आसा 8 दिसांचो आसतना म्हजी सुनत केली हांव जल्मान इज्रायलाच्या राष्ट्राचो बेंजामिनच्या कुळाचो एब्रेवांक जल्मल्लो एब्रेव समूर्त पाळचे बाबतींत हांव एक फारिजेव उर्बेन इतलो भरलोलो की पवित्र सभेक हांवें धुमाळो दिलो समुर्ती तावन उपजता त्या प्रमाणीकपणाच्या बाबतींत म्हाका कसलीच चूक नासली ह्यो सगळ्यो वस्तू म्हाका फायद्याच्यो आसल्यो पूण आतां क्रिस्ता पासत त्यो हांवें नुकसाण म्हूण लेखल्यो जेजू क्रिस्ताची म्हज्या सुम्याची वळू कितल्या उंच मोलाची की ताचे पासत सगळें हांवें सोडून दिलें ताचे पासत जेजू क्रिस्ताची म्हज्या सुम्याची वळू कितल्या उंच मोलाची की ताचे पासत सगळें हांवें सोडून दिलें सुगट शेण म्हूण दवरलें कसलें आशेन क्रिस्ताक सोडून घेवंक क्रिस्ताक जोडून घेवंक आनी ताच्या एकवटान जेवंक म्हाका फावो जावंक ही एकूच म्हजी आशा म्हज्याच करण्यांनी जोडलेलें समर्थी तावन येता तें प्रमाणीकपण आनीक म्हाका ना पूण क्रिस्ताचेर हांवें बावार्थ दवरला म्हणून ह्या बावार्थाक लागून देवान म्हाका फुंक्या आपणाक मानवलोलो केला अशें जेजूक वळखूंक ताच्या पुनर्जतपणाचें बळ अणभवूंक ताच्या कश्टांनी वांटो घेवंक ताच्या मरणांत ताचे सारको जावंक इतल्याकूच हांव अत्रेकतां हे भाशेन मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवंक पावतलो म्हूण म्हाका भरवासो आसा शेवटाक पावसूर फुडें धांवन वचप हांव शेवटाक पावलो वो संपूर्ण जालो म्हूण समजू नाकात ना हांव इनाम जिखूंक अजून धांवत आसा कित्याक ह्याच पासत जेजू क्रिस्तान म्हाकाच जिखून घेतला भावा भयणीन जिखलो म्हूण समजून हांव मुरगोटना पूण इतलेंच सांगता फाटी सोडलां तें विसरून फुडें आसा ताचेरूच दोळे लावन सगळ्या म्हज्या बळान नीट शेवटाक हांव धांवन घेता जेजू क्रिस्ता सवें वयर स्वर्गार इनाम जिखूंक देव आमकां आपयता तें इनाम म्हजो शेवट आमी भावार्थान वाडलोलीं मनशां देखून हेच भाशेन आमी चिंतचें पूण कोणाचें मत वेगळें जाल्यार हेंय तुमकां देव उटापें करतलो कितेंय जावं आमी आयज पर्यंत पावल्या थंय तावन त्याच रस्त्यान फुडें वचुया म्हज्या बाबा भयणीनो सगळीं तुमी वांगडा म्हजी देख घेयात आनी म्हजी देख घेवन चलतल्यांचेर दोळे दवरात आतां हांव सांगूंक वेता तें आदीं जायते फावटी तुमकां सांगतालो पूण आतां तेंच नव्यान सांगचें पडटा म्हाका इतली कूंत भोगता की म्हाका रडूंक येता कित्याक म्हळ्यार जायतीं जाणां कुर्सार मेल्ल्या क्रिस्ताचीं दुस्मानां जाल्ले परी चलतात असलीं मनशां निसणटणाक पावतलीं तीं बसतात तो देव तांचें पोट जे वस्तूची तांकां लॉस दिसची आसली तिची तांकां वडवीक भोगता तांचें ध्यान मन फकत संवसारी वस्तूंचेर आसा पूण आमचो काशा देश स्वर्गार आसा आनी स्वर्गार तावनूच आमच्या सोडवंडाराक सुम्या जेजू क्रिस्ताक आमी आशेन रावता तो हे आमचे ओलके कुडीचें रुपांतर करून
ती आपले मोहिमेवंत कुडी सारखी करतलो. सगळ्यो वस्तू आपणाच्या आदीन तो करूंक शकता तेच पदवेन तो हे रुपांतर करतलो.